सारखं मरते बंद कर मरे गाडी. हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो आयज आमी डिसायड केला की आमी आयज वयतली वॉटरफॉल पळोवपाक. वयर वॉटरफॉल व्हांवून सकयल येता ती वयली प्लेस पळोवपाक वयता आमी. आनी आतां चडटा चडाव. अरे हांव फुडें वयता मरे. आदी आदी उबो चडा उबो सामको. कसलो भंय दिसता. हांव वयता फुडें राव, तूं फाटल्यान यो. हांव फुडें वयता. दाडो धरतलो रा. सो अयांशाचो जुगाड जाल्लो आसा. अयांशाक तेज्या बापायन धरला आण्णीर आनी हांव चडटा आनी सगळे रान रान. आनी आमच्या फाटल्यान कोण तरी आनी एकटी येता पळोवपाक. हांगा वयर वचपाक मे बी आवाज येता उलयता ते. सो पळोवपाक शकता सगळ्या सायडीन रान रान. आनी म्हाका मदीं मदीं थंय पळोवचें पडटा तेका तो येता काय ना तो सांडून वचपाक शकता. धांवनाका. सो लास्ट इयर पावसान हो फातर पडलेलो हांगा वयल्यान कोसळोन. हांगासरल्यान वयल्यान येयल्लो. कितें रे हो तो महाभयंकर फातर तेज्यानी व्हडलो तोय बीन पडलेलो. सो ह्या वॉटरफॉलाचेर खुबशे जाण येता वॉटरफॉल पळोवपाक. सकयल तुमकां हांवें लास्ट व्लॉगान दाखयल्लो आसतलो जो वॉटरफॉल व्हांवता वयल्यान सकयल. हांगा खुबशे लोक येतात व्यू पळोवपाक. आनी आमी आतां वयर वयता थंय सुद्दां भरपूर लोक येतात वॉटरफॉल पळोवपाक. वॉटरफॉल इज सुका फ्रॉम हियर. यो पळोवया वयर. कौन मरा है? दो ले लाशा. पोया मरे येता आसल्या. सो गायज आमी वयर पावली वॉटरफॉलार. वॉटरफॉल टॉप. हो उदक काय ना. पावसूच पडना आनी उदक खंयचे आसतलें. सो यू कॅन सी हियर हे फूल पावसान भरता पूण आतां कांयच उदक ना हांगा. हो आता उदक भरता हितून. वाव हे पळय नुस्तें आसा. कुल्ल्यो पळय कसलें नुस्तें रे तें. यो मरे यो. आं येता यो यो. कुल्ली ना थंय यो. सो आमी पावली हांगा वयर. आनी आतां हांगा उदक बिदक कांय ना. सगळें सुकलेलें आसा. तळें जे खण म्हणटा ती खण ही जी आसा ती खण चिरे काडलेली. आनी हांगा पावस पडटा तेन्ना फूल ही भरता आनी खुबशे लोक हांगा येतात. पळयलें आसतलें आनी खूब जाण येवन गेल्या सुद्दां आसतले ह्या प्लेसीर. हो अरे नुस्तें न्हू तें बेश्टें तें. यो तूं हांगा यो. बारीक नुस्तें यो दिता यो. अयांशाक दाखोवपाक हाडला हांवें वो प्लेस. वाव कितली सिनरी काय ना हांगा पळोवपा सारकी.
आता हांगा पावस ना आनी पावस कमी आसा आनी हांगा येवपाक मेळटा आनी जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना हांगा सगळें भरतलें हांगा मातशें मातशें खेळपाक मेळटा आसतलें पूण हांगा बी खेळो जाता आनी हें जें आसा हें पळोवपाक हें सामकें डेंजरस रिस्की हें पळयता म्हणल्यार जेन्ना पावस पडोन हें फूल भरतलें न्हू तळें तेन्ना हांगा पळोवपाचो आसतलो सीन आनी म्हाका जाल्यार ते सायडीच्यान सुद्दां वचपाक भंय दिसता हेते सायडीच्यान पळयल्यारूच सामकें थरकाप असो सीन नुस्तें न्हू तें उदक निवळ करता जोल्ले ते जोल्ले हय उदक निवळ करता ते नुस्तें नात तितून नो नुस्तें ना जल्ले कशे ते कसले उदक निवळ करतात जेन्ना हांगा पावस पडटलो न्हू परत आमी येतली हांगा सो आमी परत येतली हांगा जेन्ना पावस खूब आसतलो तेन्ना आमी अळमी बीन पळोवपाक मागीर अशी भाजी बीन जाता हांगा ते सायडीच्यान ती भाजी बीन व्हरपाक आमी येतली तेन्ना हांव तुमकां हो सीन दाखयता आतां पळयात कशें आसा तें हांगा सो गायज हे खणीन लोक न्हांवपाक सुद्दां येतात हांगा स्विमींग पूल कसो व्हडलो जाता सामको बेस्ट दिसता पळोवपाक ओ ओ हे बुराक दिसता न्हू ते व्हडली खण आसा तितूंतल्यान हें उदक अशें व्हांवोन येता आनी अशें व्हांवोन तें वयल्यान सकयल पडशी वॉटरफॉलार अशें वयल्यान पडटा हांगा हो आमचो वॉटरफॉल टॉप पळयात हांगसरलो व्यू धांव नाका हांगा खुबशे फोटो पळयले आसतले तुमी इंस्टाग्रामार लोक घालता भरपूर लोक वॉच प्लेस तो ए धांव नाका सो गायज आमी आतां हांगा वयता आमी आतां व्यू पॉइंटार वयता इंस्टाग्रामाचेर जे लोक घालता फोटो असो कर मरे हात पळय असो कर सो गायज आमी चल्ली घरा आतां पळयलो वॉटरफॉल टॉप आनी आतां वयता आमी सकलूय दाखयता कितलें उदक आसा तें हांगा कांयच उदक ना दिश्टी पडना पूण सकयल खंयचें उदक येता तेंवूय पळोवया बस गड्यार गड धर सो पळयात हांगा सगळें जंगल एरिया ही आनी आतां आमी देंवता सकयल सगळ्याक गोठाणी बेस्ट एज यू कॅन सी सराउंडिंग सगळें रान आवाज ना कांय ना आनी काळोख सामको जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना हांगा वॉटरफॉलाचो आवाज येतलो मोठो आमी सत्री बीन घेवन येयल्ली पूण पावस पडना आनी हेजें बरें घोड्यार बसलो की पावलो देणलो पळयात केदी मोठी झाडां हांगा सगळ्याक झाडां व्हडली खंय उवा आसा सो मे बी तुमकां आयकपाक येता काय खबर ना पूण वॉटरफॉलाचो आवाज आमकां येवपाक लागला हांगा उदक व्हांवता तो परत आमी त्या स्पॉटार पावली हांगा केदे व्हडले हे फातर पडलेले आसात जे हांगसरल्यान व्हांवोन सकयल येयल्या झाडां सगळीं माडयत येदी व्हडली झाडां सो यू कॅन इमॅजीन केदे व्हडले फातर आसात ते जी येदी व्हडली झाडां सुद्दां माडून सकयल पावले आनी एक सांगपाक विसरलें हांगा येवपाक मनाई आसा चडशे लोकांक मिन्स गांवांतले लोक आसात ते बॅन करतात हांगा येवपाक सो तुमी सुद्दां हांगा येवप ना मिन्स येवपाक शकता रस्त्यार वॉटरफॉल पळोवपाक तो पळोवन वचपाक शकता आनी हांगा फाटले फावट बंद केले येवपाक लोकांक कारण लोक येवन हांगा बुरशेपणां करतात बियरी मारतात सो तेका लागून बॅन केल्लें कितें पळयलें तुवें उवा पळयलें आनी कितें पळयलें फक्त उवा पळयलें गड धर खंय उवा आसा सो पावसान काळोख केला आनी आमी रस्त्यार पावपाक फक्त 2 सेकंदाची वाट उरल्या ओ सो तुमकां जस्ट क्वीक एक
हे दिता हांव वॉटरफॉलाचो आनी आमी वयता घरा. या पोवया. देवतरे अयान देवते देवते. सो गायज आमी पावली वॉटरफॉलार आनी आमी वयर टॉप ऑफ द वॉटरफॉल गेल्ली उदक रानान. आनी हे सकयल हे उदक खंयच्यान येना, हे झऱ्याचें उदक मे बी मदीं खंय झरो फुटला आसतलो तें उदक हे व्हांवता.